मोगाच्या भावाने बहिणीनो, तुमका समेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलै महिन्याची 26 आणि 4 तारीख सध्या काळाच्या 16व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज मथा बगेवंत मारिया पिलार, तेरेसा आणि आंज बडव्याची मारिया ही सगळ्यां ग्वादलहाराची कार्मेलितां रक्तसाक्षीण जावन आसात. तांच्या मजतीन गरजेची कृपा सर्वेस्पर देव आम्हा सर्वांकी फावो करून दी म्हणून मागुया. मोगाच्या भाव बहिणीनो, देवाचे उतर ऐकूंचे खातीर त्रिएक देवाक मान करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. निर्गमन पुस्तकांतले वाचप अध्याय 19 ओळ 1 तान 2 9 तान 11 16 तान 18 तान 20 पर्यंत. इजिप्तांतली भायर सरली इस्रायल परसा तिसऱ्या म्हयन्याच तस्स दिसा सिनायच्या अरण्यात येवंक पावली. रेफेदीम थावन भायर सरून सिनायच्या अरण्यांत ती आयली आणि थंय ताणें पर्वत मुखार तंबू मारलो. सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें, हांव तुजे कडेन उलयतलों तेन्ना लोकांन तें आयकून तांणी तुजेर सदांच विश्वास दवरचे खातीर हांव एका दाट कुपांत तुजेशी येतलों. म्हजे लोकांची उतरां सर्वेस्पराक सांगली. सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें, लोकां लागीं वच आनी आज आनी फाल्यां तांकां शुद्ध कर. ती आपली मुस्तायकी धुंव आनी तिसऱ्या दिसाक तयार रावं, कित्याक तिसऱ्या दिसा हांव प्रत्यक्ष जातलों. तिसऱ्या दिसा फांत्या गडगडो आनी जगलाणें जालें. एक दाट कूप पर्वताचेर आयलें आनी कोंबाचो व्हड आवाज आयकलो. तंबांतलो सर्व लोक भियान तरतरलो. तेन्ना मोइशेन लोकांक तंबांतलो भायर हाडलो आनी तांकां सर्वेस्पराक मेळोवंक व्हेलें. ती पर्वताच्या मुळांत उबी रावली. सगळो सिनाय पर्वत दुवरतलो. कित्याक सर्वेस्पर ताचेर उज्या रुपार देंवरलो आनी धुंवर एका आकट्याच्या धुंवराबरी भायर सरतलो आनी सगळो पर्वत सारकोच हाल्लो. कोंबाचो नाद व्हड जायत आयलो. मोइशे देवा कडेन उलयतलो आनी देव गडगडाच्या आवाजान ताका जाप दितलो. सर्वेस्पर सिनाय पर्वताच्या शिखरार देंवलो आनी मोइशेक शिखराचेर येवंक ताणें सांगलें. देवाचें उतर. देवाचो व्हड उपकार. क्रिस्ततें म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, इस्रायल परसा देवान वेंचून काडलेली परसा. देवाक इस्रायल परजेचेर जायतो मोग. आनी जेन्ना इस्रायल परसा इजिप्तांत कश्टाताली, देव कश्टाता, ताका बेजार जाता आनी तांकां इस्रायला थावन भायर हाडचें एक प्रयत्न करता. दाखरगां धाडटा. मोइशेक आनी आरोनाक तांचो मुखेली म्हूण नेमता. मोइशेक फराव्याच्या आनी ताच्या मनशांच्या हातांत तावन तो राखता. अशीं जायतीं कामां सर्वेस्पर
आपल्या सशक्तीन आणि आपल्या जाणव्यान करता आणि तांकां इस्रायल परचेक पाय भिजन आसतना तांबड्या दर्यांतल्यान उतरून हाडटा आणि सगळ्या फराबाच्या सैन्याक त्याच दर्यांत तो नाश करता. पूण थोड्या दिसा उपरांत चड तेंप ना, आयच्या वाचपांत आमी आयकल्ले प्रमाणे 3 म्हयने ताचे भितर लोक उपराडटा. देवाक तो विसरता. देवान केल्लीं महात कार्यां ताची महिमा तो पळोवंक, समजून घेवंक कश्ट जालें जालें, काम जालें, वयस मेलो म्हणलें बरी. इस्रायल परसा देवा विरोध शिंता, मोयशे विरोध अपप्रचार करता. आनी असल्या एक सन्निवेशांत आमी आयकल्ल्या प्रमाणे 3 म्हयन्या उपरांत इस्रायल परजा सिनाय दोंगराचेर पावता. सिनाय दोंगरार म्हत्वाचो दोंगर, चारित्रीक दोंगर. आनी हिंगसर येता आसतना मोइशे देवा लागीं उलयता आनी देव इस्रायलाक मोइशे मुखांतर सांगता, एदोम तांणी म्हाका म्हज्या विशयांत आयकलां. तुवें म्हाका पळयलां. म्हज्या विशयांत आयकलां. तुज्या मुखांतर हांवें केल्लीं महत् कार्यां अजापां तांणी पळयल्यांत. पूण हांव कोण म्हणून तांणी कां वळखना. ती वळखना. ते देखून म्हजी वळख हांव दिवंक शेतां. आनी त्या देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, पयले फावटी इस्रायल परसा देवाक भेटोवंक तयार जाता. सिनाय पर्वताच्या मुळांत देवा आनी लोकां मदें मिलाकात जावंक आसा. आनी मोइशेक तुमी तयार करून सांगता लोकांक. कसली तयाराय? 3 दिसांची तयाराय. 3 दिसांची तयाराय. आनी ह्या 3 दिसांनी तांणी कितें करूंक जाय? नितळ करण्यो करूंक जाय. शुद्ध आसूंक जाय. शुद्धपणाच्यो करण्यो. बरें वस्त्र, बरें मौन, बरें काळीज तांणी तयार करूंक जाय. आनी 3 दीस तांणी तयार केलें. आनी तिसऱ्या दिसा ते तंबांत आसता आसतनात सकाळच्या फुडें जगलांनी आवाज तांकां आयकोंक मेळ्ळो. तुत्तुरीचो वाद, कोंबाचो वाद तांकां आयकोंक मेळ्ळो. आनी मोइशेन लोकांक भायर हाडटा आसतना सगळो सिनाय पर्वत हालतालो. कित्याक? हाच्यानी देवाची जडाय. जडाय म्हळ्यार व्यक्तीची जडाय तुकान न्ही. हांव म्हणटा देवाची जडाय म्हळ्यार ताची महिमा, ताचें पवित्रपण ताच्यान चडवंक जालें ना. सगळो पर्वत हालता. कित्याक देव ताचेर कुपांचें रुपांतर दवरलो. उज्या रुपार थिंगसर देव आसलो. आनी इस्रायल परसा तरतरता, भियेता. कित्याक? देवाक तांणी पळयलां. देव कुपाच्या रुपार तांचे मुखार देंवता. आनी देव मोइशे लागीं उलयता आनी देव घडघड्या ताका जाप दिता. आनी उपरांत मोइशे लागीं खासपणांत कसकेन उलोवंक ताका सिनाय दोंगराक आपयता. मुख्ली काणी मोगाच्या भाव भयणींनो, मंदरसून तुमी वाचा. भोव अर्थबरें कसो लोक परत्यान देवाक विसरता ते. मोगाच्या भाव आनी भयणींनो, एक भोव पवित्र घडी ही इस्रायल लोकांच्या जिवितांत. पयले फावटी देवाक तांणी पळोवचें, देवाक तांचो अनुभव समजचो. मोगाचेनो, 2 संगती हांव तुमचे मुखार दवरूंक आशेतां. आनी भोव गरजेच्यो मोगाच्या भाव भयणींनो, दया करून समजून आयकून घेया. हें एक मोगाचो एडवायस म्हणटा हांव. पयल्यान पयलें देवाचो अणभव आमकां
खरी एकल्याक जावंक जाय. देवान आमच्या जिवितांत मायात कार्यां केल्यांत, अजापां केल्यांत. कोणाच्यानी ती नामणूंक जायना. पूण ही महत् कार्यां अजापां जाता आसतना आमी देवाकी पळोवंक, देवासूय अणभव करचे प्रयत्न करूंक जाय. पवित्र युकरिस्त आमी घेता. पयले फावटी जेजूक आमच्या काळजांत आमी घेतलो. भोगलें गी आमकां. हांव रावलों चिंतूंक, म्हाका भोगलां गे म्हूण पळोवंक. भोगलें गी आमकां. भोवशा आमी ल्हान आसलेले हांव. 3ऱ्या-4थ्या क्लासींत आसलेलो. व्हडलो अणभव आमकां जावंक नासलो कित्याक जावंक ना आसतलो. जेजू आयला, भायल्यान सरबाराय, संभ्रम व्हडले आसा ताच्या काळार. सादारण एक काजारा बरीच संभ्रम जाता. थोड्याच्या घरांनी काजाराची व्हडलो करता संभ्रम. करा. कोणाक तांकता करा. पूण तो जेजू आयिल्लो अणभवूंकय मने कडेन आमकां पळोवंक मेळटा गे म्हणलें सवाल. ल्हान आसलो म्हळ्यार हांवें, आमी वाडले हांव. कुडीन जानव्यान आमी वाडले हांव. आध्यात्मीक रितींत वाडले हांव गे. कितलेशे फावटी आमी मिसाक येता. जेजूक आमी सेवता. आमकां जेजूचो अणभव खरेपणी जाला गी. इस्रायल परसा थरथरली, भियेली. हांवें म्हळें सिनाय दोंगर समेत देवाची महिमा, देवाची पदवी, देवाची जडाई थकूंक सोंपलो ना. तोय तरतरलो. इगर्जेक आमी येता. तस्सो जेजू उंड्यार परालतार येता. आनी आमी कितें करता? भियेता, तरतरता. वा आमचे सिटले आसता. तेन्ना जावनच आसता. हांवें म्हजे एकल्याक आसता. म्हाकाच्या भाव भयणो, कसली एक विपर्यास न्ही गे. कसलो एक विपर्यास न्ही गे. थोड्या दिसा आदीं एक व्हायरल व्हिडिओ पळयलो हांवें. एक प्रायस्त याजक. Don't take Eucharist for granted. Don't take prayer for granted. Don't take rosary for granted म्हणून आपल्या भोगनाथान सांगतलो. मस्त व्हायरल तो जाला. पळया तुमी. अनुभोगांतान तो उलयतालो. अनुभोगांतान तो उलयतालो. भोव गरजेचें मोगाच्या भाव भयणींनो, भोव गरजेचें. आमी देवाचो अनुभव करूंक आसा आनी सांगातास त्या पवित्र जाग्याकी मान करूंक आसा. आमी खेळचे न्ही. आमी खेळचे न्ही. उलोवचें न्ही. नाचचें न्ही. तो पवित्र जागो जावंक आसा. आनी आमच्या जिवितांत पळयवन हेरांनी आमकां सांगूंक जाय. खंय तुका मेळ्ळो तो अणभव ग? कसो फावो जालो? कसो फावो जालो? पयलें. दुसरें मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, नितळपण. भविष्य थोडे फावटी आमी सुकतां जावं पुरो ह्या विशयान चिंतूंक. देव पवित्र, देव भाग्यवंत, देव महोन्नत. तो म्हज्या काळजांत येता म्हणटा आसतना म्हजें काळीज गोठ्या बरी आसूंक नजो. थंयसर घाण आसा, थंयसर शेण आसा, थंयसर भाथेन आसा, थंयसर किरची आसा. जायना मोगाच्या भावान भयणीनो. हें साध्य ना. 3 दीस आपणाची नितळाय केली ताणें. शारिरीक, आध्यात्मीक रितीन देवाक स्विकार करूंक इस्रायल परसा तयार जाली. तेन्ना देव आयलो. आमकां भायल्यान तयाराय करूंक कळटा मोगाच्या भाव भयणो. जायते फावटी हांवें पळयलां कितलें बरें आमी न्हेसोन इगर्जेक येता. थोडीं दुसरे तरे म्हूण न्हेसतात. आसूं तांचे विशयी आनी फावटी उलोवया. पूण आमी बरीं न्हेसचीं, सुबीत दिसचीं. भितरल्यान कित्याक नितळाय सांबाळूंक चुकता. कित्याक आमकां तें भोगप येना.
म्हजें कोशेड्द नितळ संवसाय, म्हजें अंतस्कर नितळो संवसाय, म्हजें मोन नितळ संवसाय, म्हजी चिंतना नितळ संवसाय. तेन्ना मात्र देव प्रसन्न जाता. देव धर्माक कैयाना मोगाच्या भावयनो फुंक्याक देव मेळना. फुंक्याक मेळना. देव चीप कमोडिटी न्ही. उडास दवरया तें. गॉड इज नॉट ए चीप कमोडिटी. सगळ्यांनी मेळच्यो न्ही तो. ताका ताची तयारी करूंक आसा. ताची थसलसेक प्रिपरेशन जावंक आसा. मोगाचें न्हू. तेन्ना मात्र देव येता. जायते फावटी आमची तयाराय फेस्तांक जावं दी, इगर्जेच्या फेस्ताक जावं दी, वा खंयच्याकय जावं दी, सर्ताव जावन भायल्यान आसता. श्रृंगार सोबाय इतलेंच आध्यात्मीक रितीन अवकाश आसतात. हांव ना म्हणना. जायते अवकाश क्रिएट करून दितात. हांव ना म्हणना. पूण त्या अवकाशांत आमी बदलूंचे मात्र उणे. अशें जायनासतना जावंकचें आसूंक प्रयत्न करया. देव बरें करूं. तुमकां समेस्तांक देव आशिर्वादांनी भरूं. आता आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजाच्या देवा. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तुजें महिमे बरीत पवित्र नांव. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्परा तुजे महिमेचे पवित्र मंदिरान. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुज्या राजवटकायेच्या पाठार बसलेल्या. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं केरुबाचेर बसून पाताळी पर्यंत दिश्ट लायतल्या. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं सर्वेस्परा आकाश मंडळेचेर निवास करतल्या. भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससनाक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदांच सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या,
तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो.
तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो, तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो, तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भावन आनी भणीनो, बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आज बाळोक जेजूच्या मनाक 9 नोवेनाची मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, त्या उपरांत 10 वरार आनी 1 वरार. 6, 7:30, 9, 10:30 आनी 1 वरार ही सक्कड मिसां कोंकणींत. त्या उपरांत 4 वरार मल्याळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नड भाशेंत. मीस ताचे उपरांत 9 आसा. मिसा पयलें तशेंच मिसा उपरांत कुमसार जावंक हांगासर अवकाश आसा. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन अन्ना डिसोजा, पर्वरी गोंयांतावन, मायरॉन एल्विस मचादो, मीरा रोड मुंबयतावन, सिस्टर कॅन्डिडा उर्सुलाइन मेळाची देरळकट्टे पाणीरतावन, एनेट जनिश्मा लुईस फजीर इनोळीतावन, ग्लेन सावियो क्रास्ता मंगळूरतावन, विन्सेंट लिओ डिसोजा बेंदूर मंगळूरतावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन सिसिलिया डिसोजा बजपे मंगळूर, लॉरेन्स आनी पियदाद मतायस बंडूप मुंबई, वनिता सिक्वेरा बजपे मंगळूर टावन, कॅथरीन फर्नांडीस पारा म्हापसा गोंया. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक पिशे फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. नियाळ दिल्ल्या मानदीक बाब जोकिम रोड्रिगस हांकां देव बरें कर म्हणटा. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें कर.